आमी ह्या गांवांत सालिगांवांत डोर टू डोर केल्ले आनी लोकां कडल्यान सायनी घेतलेल्यो की हो रोड जावचो म्हणून, आनी लोकांनी खूब प्रतिसाद दिलो आमकां आनी सायनीय दिल्यो की हो रोड जावपा खातीर. कित्याक लास्ट कितलेशेच म्हयने कितलीशीच वर्सां म्हणू शकता तूं ह्या रोडाक इतली वाट लागली पण आज खंय तरी थोडोसो रोड आतां चालू आहा करपाक. पण वयर 1 लाखाहून वयर फॉर्मां सायन करून दिली आनी आमी ती व्हरून चीफ मिनिस्टराक दिली आनी चीफ मिनिस्टर आमकां एक उतार दिल्ले 15 तारखेच्या पयलीं आपूण करून घेता, पोर्टहोल तरी करून घेता. बट ओके, पोर्टहोल करून हो रोडूय तुमी स्टार्ट केलो, बरी गजाल. आयज हो पूर्ण क्रेडीट जो आसा हांव हे सालिगांवचे जनतेक आनी गोंयभर जनतेक दिवंक सोदता. कित्याक तुमी फुडें सरले, तुमी नासतना हांव कांयच न्हू. तुमी फुडें सरून जी आयज कॅम्पेनिंगाक आमच्या फूल सपोर्ट केलो, तुमी सायनी केल्यो आनी हो रोड जावन पडटा. सालिगांवच्या जनतेक तेंचे जनतेचो धन्यवाद करूंक चित्ता की तांच्यांनी भिनासतना सायनी मारल्यो आनी कॅम्पेनिंगाक आमच्या गोंयचे जी कॅम्पेन आमचे बीजेपीचे बुराक हाका सपोर्ट केलो आनी आज तुमच्या सपोर्टार आमी ही सीमा पर्यंत